Hello and welcome to Herald TV News Bulletin with me, Tasleem. BJP leaders have said that the India alliance will collapse under its weight in next 2 to 3 months. They have also said that BJP will win 20 seats in North in the 2027 Goa Assembly election. BJP also says that AAP is the biggest loser in the India alliance as they have not won any seats in Delhi. ही अलायन्स जी आसा पळय आज नॅशनल लेवलीचेर सगळे एकठांय जावन हांव म्हणिना मागीर तो पंजाबाक आमचो भितर आहा आमचो कोण तो केजरीवाल थंय युती करूं शकलो ना वेस्ट बेंगालाक थंय तुमची युती जावंक शकली ना तरी युती म्हणटात तुमी आनी त्याच बळाचेर 232 आज आसात हांव ठामपणे सांगता 3 म्हयन्या भितर 232 वचून आउट ऑफ 232 ह्या इंडिया अलायन्सा कडेन कितले जातले हे तुम्ही आमी सगळे पळयतले आणि हांच्यानी मुद्दम पळोवचे स्वप्नां पळोवपाक इजी असतात. ह्या म्हणजे काल काही आम आदमी पार्टीचे लिडरूय खूप उलयले म्हणजे सदांच तांचो आवाज चड आसता पण म्हाका विचारूंक जाय इंडिया अलायन्साचो जर सगळ्यांकीन व्हडलो विक्टीम कोण आसत जाल्यार तो आम आदमी पक्ष आसा. इंडिया अलायन्स हॅज रिटर्न द ऑर्बिचरी फॉर आम आदमी पार्टी. दिल्लीन तांकां शून्य आयल्या. जो अरविंद केजरीवाल सुटल्यार इंडिया अलायन्साक कलाटणी दिवंक शकता म्हणटालो तो अरविंद केजरीवाल दिल्लीन आम आदमी पार्टीक एकूय सीट दिवंक शकलो ना. तो पंजाबाक तांचो जर मुख्यमंत्री आसा भगवंत मान आसा ताणें उत्तर दिवपाक जाय तांकां पंजाबान 3 सीट कित्याक आयले. आणि म्हाका दिसता म्हणून हांव म्हणटा परत रिपीट करता की आम आदमी पार्टी इज द बिगेस्ट विक्टीम ऑफ इंडिया अलायन्स. Imported MLAs of BJP have cried foul over the non-cooperation of the local BJP leaders in their constituencies. First it was MLA Delilah Lobo and now Mormugao MLA Sankalp Amonkar has hinted at internal strife within the party which led to the slender leads for BJP in South Goa Lok Sabha polls. Listen in. रिप्रेजेंटेटिव्ह ऑफ मुर्मा गोवा हांव खंय तरी फुली ती रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता कित्याक म्हाका दिसलें कितें जे आमी टार्गेट दवरलेले ते खंय तरी आमी अचीव करूं ना बट जे हिसपान आयज मुर्मा गोवान जी आमकां लीड मेळ्ळी ती खंय तरी आमी सफिशियंट लीड आसा आमची आनी जे पर्संटेज वायज पळोवपाक गेली आय एम हॅपी वीथ द रिजल्ट बट खंय तरी पार्टीकूय हांव रिक्वेस्ट करपाक सोदता आनी सांगपाक सोदता कितें हेजे इन डिटेल्सान खंय तरी आमकां विचार करचो पडटलो. हे जे आमी खंय तरी फाटीं पडले तेज्या फाटल्यान खुबशीं कारणां आसा आनी कारणां तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. जशें आमी पळोवपाक वयता जे आमचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले भारतीय जनता पार्टीचे जे बूथ वायज पळोवपाक गेले हांवें सगळे तेजे स्टडी केल्लेले आसा. खुबशे बूथ आसा जे थंयसर केन्नाच काँग्रेसीक इतले वोट्स पडनासले ते फर्स्ट टायम इतले वोट्स पडलेले आसा जे आमचे BJPचे स्ट्रॉंग होल्ड आसलेले. फॉर एग्जाम्पल बूथ नंबर 18 घेवपाक गेलो जाल्यार तुमी 18 बूथ नंबराचेर आयज पर्यंत काँग्रेसीचे बॅनरचे अंडर कितलीशीं इलेक्शनां आमी लडले बट केन्नाच थंयसर इतली लीड मेळनासली काँग्रेसीक इतले वोट्स मेळनासले बट थंय खंय तरी आयज म्हाका दिसता मॅक्सिमम वोट काँग्रेसीक मेळ्ळे आसा. हेज्या फाटल्यान कारण कितें आनी कोणें हें घडोवन हाडलें हेज्या फाटल्यान विचार करपाची गरज आसा. सो इंडिविज्युअली कोणाक टार्गेट ना करता आसतना हेजेर पार्टीन सिरियसली खंय तरी अक्षय घेवपाची गरज आसा. हेजे इंट्रोस्पेक्ट करपाची गरज आसा कित्याक हे जे लोकांनी अशी थोडीशी मस्ती केलेली आसा पळय तांकां धडो शिकोवंक जाय कित्याक ह्या पार्टी बरोबर रावन पार्टीच्या विरुद्ध काम केल्लेलें आसा अगेन्स्ट द पार्टी काम केल्लेलें आसा. सो हेंचेर खंय तरी दखल घेवपाची गरज आसा आनी जो रिपोर्ट आसा मुर्मुगांवचो हो हांव पार्टी कडेन सबमीट करतलो बट स्टील इतलें सांगता आसतना सुद्दां आय टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी एज अ रिप्रेजेंटेटिव्ह ऑफ मुर्मा गोवा. खंय तरी आमी फाटीं पडले बट स्टील आय एम हॅपी वीथ द रिजल्ट आनी तुमी आख्खे सावथ गोवाचे पळोवपाक गेले जाल्यार वी आर लॉस्ट बाय अ थीन मार्जीन ऑफ 13,500 वोट्स. सो 7,000 वोट हेवटेनसून तेवटेन जाल्लेली जाल्यार म्हाका दिसना कित्याक आयज 20 कॉन्स्टिट्युन्सीन 11 कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज BJPन लीड घेतलेली आसा सावथ गोवा भितर आनी नॉर्थ गोवा भितर तुमी पळयलें जाल्यार 16 म्हणपाची गरज ना कित्याक बाकी कडेन एक कडेन 60 आनी एक कडेन 100 म्हणजे धरलेले 18 कॉन्स्टिट्युन्सी 18 आनी 11 धरली जाल्यार टोटल 29 कॉन्स्टिट्युन्सी जाता.
सो 29 कॉन्स्टिट्युन्सी 40चे 29 कॉन्स्टिट्युन्सीन आयज भारतीय जनता पार्टीन लीड घेतलेली आसा. सो हेजे भितर म्हाका मातसो खंय दुबाव दिसना. जे फुडले असेंब्ली इलेक्शन येतले हेजे बाबतीन जेन्ना आमी इलेक्शनाक वयतले 27 हे भारतीय जनता पार्टी थंयसर जिखून येतली गोंयान. हेजे In this edition of Street Voices, Herald TV spoke to several people to gather their opinion on how will the impending coalition government in the centre affect the decision making of Prime Minister Narendra Modi. म्हाका दिसता जे अलायन्स आसा ते प्री पोल अलायन्सूच आसा. म्हणजे ते कितें आफ्टर इलेक्शन फॉर्म जाला असो कांय प्रश्न ना. आनी म्हाका दिसता जे काही मेजर निर्णय आशिल्ले जे लास्ट 10 वर्सान घेतल्या ते अलायन्स पार्टनरांकूय खबर आसा. आनी काल जशें सांगलां की अनकंडिशनल सपोर्ट फूल सपोर्ट तांणी भारतीय जनता पार्टीक दिल्या. आतां जे अलायन्स पार्टनर आसा ते आमच्या बरोबर रावतले तांणी सांगलाच. इन एडिशन टू दॅट आनी काही अलायन्स पार्टनर जॉईन जातले आनी BJP स्ट्रॉंगर जायत वतली, NDA स्ट्रॉंगर जायत वतली. त्यामुळे निर्णयांचेर म्हाका दिसना कितें व्हडलो इम्पॅक्ट जातलो. जे देशाच्या इंट्रस्टाचे विशय जे आज पर्यंत प्रधानमंत्री मोदीजींनी घेतल्या ते हाज्या फुडेंय घेत रावतले आनी ताचेर काही इम्पॅक्ट जातलो म्हाका दिसना. काय निर्णयाचेर डिफरन्स आसूं शकता? नाही, जे डिफरन्स आसा ते एक NDA म्हणून बसून विशय सॉल्व जातले. पण लार्जली जर तुम्ही पळयशात म्हाका दिसता 99% इश्यूज द अलायन्स पार्टनर्स आर ऑन द सेम पेज. म्हणजे आतां फॉर एक्झाम्पल नितीश कुमार हांच्या बरोबर भारतीय जनता पार्टीचे कितलेशेच वर्सां सरकार आशिल्ली. म्हणजे तांणी पयर उलयतना सांगलें की तुमी जो डेव्हलपमेंट जो बिहारचो जाला नितीश कुमाराच्या अंडर तो चडशीं वर्सां भारतीय जनता पार्टीच्या सहकार्यान जाला. त्यामुळे ऑलरेडी एक्सपिरियन्स आसा. एज फार एज चंद्रबाबू नायडू इज कन्सर्न्ड 2016 पर्यंत तोय आमच्या अलायन्सान आशिल्लो. त्यामुळे दे हॅव वर्किंग एक्सपिरियन्स, वर्किंग केमिस्ट्री. सो काय प्रॉय जावचो ना. इट वील बी अ सिमलेस फंक्शनिंग. आम्ही अभिनंदन करतात. श्री नरेंद्र मोदी हे रोखडेच देशाचे पंतप्रधान तिसरे फावटी जावपाचे आसा. सगळे NDA घटक आसात तांचे हांव अभिनंदन करता की तिसरे फावटी तांकां देशाची सेवा करपा खातीर पंतप्रधान जावपाची संदी दिली आसा. हे सरकार युती सरकार आसतलें पण ज्या तरेन तांकां अनुभव आसा गुजराताक मुख्यमंत्री आनी ताजे नंतर 10 वर्सां देशाच्या राजकारणाक म्हाका दिसता युती सरकार आसून सुद्दां निर्णय घेवपाची तेंची जी पद्दत आसा तातूंत व्हडलोसो कांय फरक दिसचो ना. ते आपल्या पद्दतीन काम करपाचें. जो एखादो प्लेयर आसा तो जो खेळपाचे आपलो नॅचरल प्ले जो आसा तो नॅचरल प्ले करत आसता. तसोच राजकारणांत सुद्दां जो नॅचरल डिसिजन घेवपी आसा, डिसिजन घेवपाची जेंचे कडेन ताकद आसा आनी डेफिनेटली ते डिसिजन आसात ते देशाच्या हिता खातीर आसात. हेजे पयलीं पळयलें आसा. सो जर तातूंत देशाचें हित दोळा मुखार जर आसा आनी शेवटी राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा, राष्ट्रीय राजकारण हे देशाच्या हिता खातीर आसा आनी येणारे निर्णय जे आसा देशाच्या हिता खातीर आसतले. त्या देशाच्या हिता खातीर सहयोगी सुद्दां जे पक्ष आसतले म्हाका नक्कीच त्या निर्णयाक तांचे सहकार मेळटले. सल्ला मसलन करत निर्णय देशाच्या हिता खातीर येतले, बरे निर्णय येतले आनी एकंदरीत जे फाटल्या तेन्युरान 10 वर्सां जे कांय करपाक शक्य जाल्ले नासलेले निर्णय ते ह्या काळात म्हाका दिसता बरेचशे निर्णय आसात ते जलद अशे बेगीन येतले आनी ते देशाच्या कल्याणार्थच आसतले. आनी घटक पक्ष जे आसात म्हणून तर ते एकट्यान रावले, म्हणून तर ते लोकां मुखार वयता आसतना NDA म्हणून गेल्ले आसात. सो निर्णय हो NDAचो आसतलो, देश हिता खातीर आसतलो. पूण ते सहकार्य करतले. येस करचेच पडटलें न्ही. आतां जेन्ना तुमी एकट्यान रावला जाल्यार एकट्यान रावपा खातीर 5 वर्सांचो हो तेंच्यानी करारनामा असो आसा, पयलींच जाल्लो आसा. निवडणुकीचे पयलीं जाल्ले आसा. निवडणूक जाले नंतर 5 वर्सांचो तांचे कालावधीत हे सर्व म्हणजे डिस्कस करून चर्चा करून हे निर्णय जावन देशाच्या हिता खातीर आसतले, सामान्य लोकांच्या हिता खातीर आसतले. राजकारणाची जी सपोर्ट जो आसा वो सामान्य जनतेक चड जाय पडटा, शेतकऱ्यांक चड जाय पडटा, आमच्या बेकार भुरगे आसा तांकां जाय पडटा. हे सगळ्यांचो कॉमन इश्यू आसा. ते सुटले की सरकार बरें म्हणटा. निश्चित ह्या काळात ते बऱ्याचशा प्रमाणात कमी जातले. Nearly 75% of the scheduled tribes population of South Goa voted for the BJP candidate.
maybe except for Salsit, Prakash Velip told Herald TV. When asked to explain the BJP candidate Pallavi Dempo's defeat, he attributed it to luck, saying sometimes you get out just before hitting a century. Opposition leader Yuri Alemão has, however, said that this is nothing but not accepting the fact that the scheduled tribes are supporting the Congress and voted for them. खूब जाणांनी एक दक्षिण गोंयच्या निकाला संबंधी प्रश्न केलो आनी तातूंत ट्रायबल मतदारांची कितें भुमिका आसली. सो ट्रायबलाक बाबतींत दक्षिण गोंयांत मेजॉरिटी अशें आसा. आमी जेन्ना उत्तर गोवा आनी दक्षिण गोवा जेन्ना म्हणटात तेन्ना दक्षिण गोंयांत ट्रायबलाचें पॉप्युलेशन चड आसा. आतां हें पॉप्युलेशन 2 विभागांत विभागलेलें आसा. एक हिंदू ST आनी एक कॅथोलीक ST. सो मेजॉरिटी आमी जेन्ना पळयतात की तेन्ना कित्याक लागून आय डोंट हॅव आन्सर. बट जेन्ना आमी MG आसले तेन्ना बी मेजॉरिटी अशें आसा ते हिंदू जो ट्रायबल आसा तो MG बरोबर आसलो. जेन्ना BJPची स्टार्ट जाली तेन्ना तो शिफ्ट BJP कडेन जालो. आजूय सुद्दां ह्या 2024च्या निवडणुकी सुद्दां सावथाचें जेन्ना हांव एनालिसीस करता मेजॉरिटी मे बी ओवर 75% वोटेड फॉर BJP. मुद्दाम रिजर्व पळयात जो विलेज लेवलाचेर ट्रायबल बेल्टाचो एक्सेप्ट मे बी दीस सालसेर आय डोंट हॅव इन्फॉर्मेशन. बट तुमी धार बांदोळा घेयात वेर ट्रायबल इज नो, सांगे घेयात ट्रायबल नो, केपें घेयात ट्रायबल नो, मागीर काणकोणा घेयात. सो दीस ट्रायबल बेल्ट डेफिनेटली मोर देन 75%. इफ यू बूथ वायज एनालिसीस करत नियर अबाउट 75% वोटेड फॉर BJP. इतले आसून BJP खंय कमी पडली दिसता. BJPचे सगळी यंत्रणा हार्डवर्क काम केलां. Association for Democratic Reforms has said that trial in criminal cases against public representatives have to be sped up to ensure that the essence of electoral democracy is protected. Bhaskar Asoldekar of ADR said that nota does not have much value and that if nota crosses a certain limit of total votes, the seats should be vacated. What happens is every party looks at winnability today, and someone may say I am holier than the other fellow, well, with reservation, but what happens is winnability. Winnability, unfortunately, at all cost. If it is pure winnability, then it's a different thing. When it is winnability at all cost, then it's a little tough thing, and that's why it has been proven by Indian voters. And I point out to voters all the time because I am one of them. I can't talk on behalf of the government or something because I have no role. So, as a voter, I should know whom am I voting. Does that guy having any criminal antecedents? And if everyone, I mean, सगळे जर जॉइन जाले आनी डिसायड केलें की बाबा क्रिमिनलाक वोट करप ना, बऱ्या मनशाक करुया, ओके, जाल्यार ऑटोमॅटिकली इवन द पॉलिटिकल पार्टीज विल थिंक ऑन दोज लायन्स की अरे बाबा people have changed their mind, let's put some better candidate rather than a criminal. By virtue of me being from Goa, I'm Goenka. So they said, you so we don't have big funds and all. So we just work within our limited resources and do this activity. So, yeah, regarding the criminal record, what you said, day by day, every election it is increasing, and now the serious criminal record is become 31%. Yeah. So, what do you think about the Supreme Court has to take some action on this? If there is some cases is pending in the court, so it has to be moved in the fast track or something like that, and give a decision to the very state. Ideal that especially the kind of case, especially those who guys are either out of this 543, like in those cases should be fast forward. Otherwise, what can happen is if they are going to last for 10 years or 15 years or something, the guy will anyway finish 5 years of his in Lok Sabha, and next elections he is not assured also whether he is going to contest or win. So it should happen, and it should be very loud and made public so that people understand the ramifications of it. So, a Panjim-based vehicle user alleged that he was abused with filthy language by pay parking staff on Thursday when he insisted on being shown a proper board which indicated the correct parking rates.
He also alleged that in the rates on the boats in Panjim were torn and he was not obliged to pay. He also alleged that the parking staff charged between rupees 200 to rupees 500 for casino goers. Eyewitnesses also testified that the pay parking staff had used filthy language. The main issue is pay parking. The board problem is there is no board and we are being forced to pay the money. We are ready to pay the money, but then त्यांचे जे वॉर्डन्स आसा जे हांगा ते त्यांचे पे पार्किंग जे भुरगे आसा गाडयो बीन चलता. सो आय थिंक दिस इज नॉट एक्सेप्टेबल. पणजेकारांनी हें आयकपाचें न्हू तेंचे. ते येवपीचे खंयचे तरी भुरगे हाडला आनी ते आमकां म्हणटा पयशे भरा नाल्यार गाडी हांगातली काडा तेन्ना तुमी थंय भरा. आनी ताका इतलेंच विचारलें की तुमी बाबा बोर्ड दाखया सारको. पणजेन बोर्ड काय सारको दिसना. तुम्हीच बोर्ड पळया. स्कूल पणजेन तुमी रावंड मारा बोर्ड पळया. हांगा रातचे ते सांजचे हांगा कसिनो म्हणून पार्किंग घेता. नो एंट्री बीन फुटपाथेर काडटा. लोकां कडसून 200 रुपया घेता जावं 500 रुपया घेता जे ट्युरिस्ट आसता ते. सो हेजेर तुमी कारवाय करचे. जे लोकल बॉडीज आसा जे आमचे CCP आसा दे हॅव टू टेक दिस नोट. इवन ट्रॅफीक पुलीस जे आतां पणजेन आसता रातचे हांगा कोण आसना. लोकांक त्रास जाता. लोकल्सांक त्रास जाता. आमी आतां ते स्मार्ट सिटी वर्क 90% कंप्लीट जाला म्हणटा. नो डावट हांगा पळया तुमी फाटल्यान कितें जालां तें. हांगा सगळें उडयल्लें आसा. लोकांक त्रास जाता. सेम थिंग हांगा ते आतां लोकल्सांक आतां त्रास. कितें जालें पात्रांव तो गाडी हाडून पार्क करतालो तेणी पार्किंग पे पार्किंग घेवपाक गेले आनी म्हणून पावलो आपूण हांगा लोकल आमी पे करूं शकना म्हणून. मागीर म्हणून पावलो आपल्याक कलेक्शन जावंक जाय म्हणून तेणी म्हणून पावलो ते बोर्ड दाखय. बोर्ड खंय आसा म्हणून पावलो. बोर्ड दाखयले तर ते बोर्ड तो पिनलेला. मागीर तेणी तेंच्या समिराक फोन केले. मागीर समिराक फोन पावलो तूं हांगा येवन ताका समीर आपयतालो. मागीर तो कोणाक फोन करतालो. इतल्यान करून तो वयर सट्टा तेन्ना इतल्यान तेणी म्हणून पावलो पाकेट मागीर 20 रुपया न्हय भिकारी फटाफट पास करता म्हणून पावलो गाडी चलता. मागीर तो सकाळी येवन ताका विचारतालो तो. मागीर सदांच चालू आसता अशें. सदां मात्र आमी एक बाकीचे भुरगे सगळे बरें आहा पूण हो मातशी म्हाका दिसता पटकन कोणाच्या गाडयेचेर हात मारता आनी गाडी चोवपाक ताका खूब चड. तो हे दिसांनीच येयलो तो. हे पयले ते भुरगे सांगता मैंने पार्किंग करवाया तो सर ने बोला मैं पार्किंग नहीं देता हूँ. मेरा शॉप है. मैंने बोला सर आपका शॉप है तो आप पास निकलवा लीजिए या तो उसका पार्किंग पे कर दीजिए सर. बोल रहे हैं मैं नहीं दूंगा. गाली मार रहे हैं सर. मारने को दौड़ रहे हैं. बताइए मैं क्या कर सकता हूँ. हम लोग तो सर यहाँ नौकरी करते हैं आप भी जानते हैं सर. अगर वो चालू नहीं हुआ तो पार्किंग हम लोग नहीं. गाली किसने मारा? गाली वो उसने मारा है. वो लोग लोकल बोल रहे कि आपने गाली मारा उनको या 20 रुपये देने को औकात नहीं ऐसा वैसा बोला आपने? नहीं सर. वो बोल रहे हो वो दूसरा वाला कोई बोल रहे हैं आके. जी. हाँ तो सर मैंने बोला आप अभी आपने वीडियो निकाला ना अभी तो वो वीडियो निकाल के किसको भेजा? मैंने नहीं वो अभी निकाल रहे थे ना आप इधर. हम लोग हमारा दोस्त निकाल रहा थे. वो मेरा सर बोला कि आप कौन सर? समीर सर. कि क्या बोला? बोले कि अभी जो आए हैं उसका मतलब वीडियो बना के भेज दो. क्यों? उसको फोन किए तो मतलब क्यों नहीं आता है? उसने बोला कि आपका बोर्ड नहीं है. मैंने बोला सर बोर्ड है. बोर्ड है दिखा. ये बोर्ड पे नंबर दिखता है. ठीक है वो इसको दिखता है. वो हट गया है फिलहाल. लेकिन उस पर कितना अमाउंट है वो दिखता है. अमाउंट मालूम है कितना चाहिए? 1 घंटे का 20 है सर. उसके बाद 1 घंटे से ज़्यादा होगा तो आपका एक कैसा पता चलेगा? The All Goa Tourism Stakeholders Association submitted a memorandum to the Chief Minister on Wednesday, vehemently protesting the tender floated by Konkan Railways for renting electric scooters and cars at Goa's railway stations. The association contended that such endeavours should not come at the expense of local livelihoods. Expressing their dismay, the association has urged the Chief Minister to intervene and advocate for the reconsideration of this move by the central government. Listen in. Yes, license naka, permit naka, काय नका. ते क्रायमाक यूज करू शकता किंवा ॲक्सिडेंट झाले की कोणी ॲक्सिडेंट केले ते काय हे आता पळय सीएमाकूय खबर नासली. सीएमाक सांगला तो सरप्रायज अरे बा लायसन्स नासलें की हें चलयतले काय म्हणून चलना. क्रायमाक यूज जावं शकता. हय ते जाता. ताका लागून तो म्हणटा आपल्याक हेचे वयर सारकी बंदी हाडपाक जाय म्हणटा. आनी हे पळय रेंट नोटिफिकेशन काडपाक लायता म्हणना गोवा गव्हर्नमेंट. आनी हे आनी हेचे फुडें वचोंक दिवचें ना म्हणटा. जे पळय आहा तितल्योच बायकी आमच्यो पुरो म्हणटा. आनी हिवर आमी परमीट न्यू दिवपाचें बंद केला आनी जे आमी सारकी होल्डर हाडला म्हणटा. सो ते आपूण आनी फुडें व्हरोंक दिवचें ना म्हणटा. आपले विशय म्हणटा सारको की ह्यो ज्यो पळय बायकी आहा रेंट बायक आहा त्यो एक्चुली सारक्योच बंद जालेल्यो अदीक बऱ्यो. कित्याक हितून एक्सिडंट चड जाता. कित्याक हे ट्युरिस्ट लोक चलत आमी चलयत आमकां एक्सिडंट. तो म्हणटा कितें ते मोबायलाचेर आपले गुगल मॅपून चलयता म्हणटा
आनी हिंचोर पावता गाडी तांकां खबर आसना वयता हॉड्ड्यांनी पडटा हिंचोर पडटा तो रस्त्या भायर वयता आनी एक्सिडंट जाता फॅमिलीक घेवन पडटा म्हणटा भुरगीं मोडटा सो हें जायना जावपाक हें एक्चुअली कटील करून 4 व्हिलर तरी रेंट बायक खंयची बंद जावपाक सांगला ही टॅक्सी रेंट बायक ही आता ईव्ही प्लस तो म्हणटा आनीक आपूण ह्यो ज्यो रेंट बायक आहा ऑलरेडी आसा आनीक वाडोवपाक परमीट एक्स्ट्रा वाडोवंक आनीक वाडोवपाक दिवचो ना बॅन आहा तेचेर बॅन आहा ते तितलेच तेचे होल्डाचे धरून तितले चलोवपाक दितले. Chief Minister Pramod Sawant addressed the ongoing issue of opposition hindering government projects, saying that some people have a habit of filing cases and obstructing government projects. CM was speaking at the Bicholi Bypass Road inauguration ceremony. CM also applauded the contractor and workers for completing the work of the bypass road within just 500 days. ड्युचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी, मयेचे आमदार बा प्रेमेंद्र शेट, ड्युचलचे नगराध्यक्ष कुंदन फळारी, त्याचबरोबर व्यासपीठाचेर आशिल्ले बाकीचे सगळे मानेस्त, प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर बा पार्सेकर, समोर आशिल्लो आमचो PWDचो सगळो स्टाफ, ड्युचलच्या आणि मये आणि साखळे परिसरातल्या सगळ्या माझ्या मोगाळ भाव आणि भयणांनो, ड्युचल बायपास म्हणजे आम्ही गोय सरकारच्या वतीन 4.5 किलोमिटराचो रस्तो 83 crores of rupees स्पेंड करून युनिक रोड हो बांधला. हा युनिक रोड इतक्याच खातीर सांगता की पुराय रोड जो आसा वो कॉन्क्रीट रोड आसा. फुडल्या 25 वर्सांक आमकां एकूय पयशे परत ह्या रस्त्याच्या मेंटेनन्साचेर खर्च करचे पडचे ना. ह्या रस्त्याक एक मेजर ब्रिज आणि एक मायनर ब्रिज आसा. ह्या रस्त्याच्या पोंच्यान जो आमचो उदकाचो कॅनल आशिल्लो तो तसोच पोंच्यान मेंटेन करून त्याच पद्दतीन त्या कॅनलांतल्यान फाल्यां सकाळी तो लीक करपाचो जालोय जाल्यार तो भितर वचून तो क्लीन करपाकूय मेळटा. अशा वेगवेगळ्या पद्दतीचे हांवें त्या खातीर म्हटलें हांवें कारण हो रोड बांदता आसतना आमी आमच्या स्वताच्या फंडांतल्यान बांदला. बरेचशे बाकीचे नॅशनल हायवेज आनी स्टेट हायवेज आमी डबल इंजिनच्या सरकारांत बांदताले आनी हो रस्तो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आमी म्हणजे आमी विदीन द जवळपास 500 दिसाच्या भितर इतक्या रिकॉर्ड टायमान रस्तो जो कंप्लीट केला त्या खातीर हांव कॉन्ट्रॅक्टराचें अभिनंदन करता. एखादो प्रोजेक्ट जेन्ना सुरवात जाता तेन्ना ताका वेगवेगळे ऑब्स्ट्रक्शन येत आसता. खूब जाणांक ऑब्स्ट्रक्शन ना सुद्दां आसत जाल्यार सरकाराचें काम बंद उडोवया म्हणून केसी फायल करपाची संवय जाल्ली आहा. खूब जाण करतात, थोडे जाण कोण करिना जाल्यार थोडे फुडें काडून करतात. एक केस घाल्ले म्हणटा तूं आडे रस्तो किंवा आडे प्रोजेक्ट जेणे करून सरकाराचो प्रोजेक्ट बंद उरचो अशी थोड्या जाणांची इच्छा आसता. बट हांव ह्या रस्त्याच्या परिसरांतले ते दोनूय रोड हांव मुद्दामून म्हणजे याद करता आमचो माजी सभापती बाब राजेश पाटणेकर हांच्या पिरियडांत हाजो पुराय लँड एक्विजिशन प्रोसेस हो पुराय कंप्लीट जाल्लो आनी सगळ्या जितके लँड ओनर्स आसात दोशी सायडींतल्यान वयर आनी सकयल हांव तांचेय बी आभार व्यक्त करता की तांच्यांनी सहकार्य केलें. आपले लँड कॉम्पेन्सेशन आहा पळय ते घेवन तांच्यांनी खंयसरूच कोणूच आमकां केसी फायल करूंक ना, ऑब्जेक्शन फायल करूंक ना. त्या खातीर तांकांय बी आयच्या दिसा हांव देव बरें करूं म्हणटा. The Trezana and Mass of one of the most popular saints of the Catholic Church, Saint Anthony, is on at Miramar Shrine from 3rd June. Thursday was the third day of the Trezana, where devotees flocked. Unlike other saints and the Virgin Mary, who have a 9-day novena ahead of their feast, Saint Anthony of Padua has a Trezana or Tredicina, a prayer over 13 days before the feast. The number 13 is related to his date of death, which is 13th June 1231. The feast is celebrated on that day itself.
Akshay Sports Club secured win over Unjiri United in a 9-a-side inter-ward football tournament organised by Sporting Club Virabhat and played at St. Alex Church Ground, Kurturi on Wednesday. The match started on promising note and players of both teams were trying to take the lead in the first quarter. Clifton Fernandez missed the first chance to score for Unjiri United. Later on, Nixon Castana of Akshay Sports Club fired from close range, giving no chance to Unjiri goalkeeper. At half-time, Akshay were leading by 1-0. That's all we have in this newscast. Thanks for watching Herald TV. Take care and goodbye.